दुसरो विशय पडलेलो जो इम्पॉर्टंट आहा तो म्हळ्यार जाचेर म्हाका दिसता अख्खी राज्यभर बोवाळ जालो तो म्हळ्यार पिटबुलाचो. आनी तातूंत भितर दोन मुद्दे आहात. एक पेरंट्सांची भुमिका, परत दुसरी कुत्री कसली पाळप हो प्रश्न. ह्या दोनूय गजालींचेर तुमकां कितें दिसता? तो दोनूय घटना आमी आतां उलयतात ते भुरग्यांचे हेजे आनी सेन्सिटीव विशय ते एक्चुली. जी घटना घडल्या पिटबुलाच्या संदर्भात आनी त्या 7 वर्साच्या भुरग्याचो जीव गेला पळय, ही घटना आनी म्हाका दिसता तेज्या उपरांत पुलीस डिपार्टमेंटानूय तेजेर बरी एक्शन घेतल्या की तेज्या ओनराचेर FIR नोंद करून तेजेर म्हाका दिसता मर्डर हेजो म्हणजे मर्डरीचो म्हाका दिसता म्हणजे खुनाचो गुन्यांव नोंद केला दिसता. सदोश वधाचो गुन्यांव नोंद केला. ही एक पुलिसांनी बरी एक्शन घेतल्या म्हाका अशें म्हाका दिसता. गोंयान प्रमोद न्ही घरान म्हणजे एक घर सोडल्यार दुसऱ्या घरान एक कुत्रो आसा पोसलेलो. म्हणजे तेजे 4 वर्सां पयलींची आंकडेवारी सांगता की गोंयान 90,000 पाळीव कुत्रे आसात, पाळलेले पोशिल्ले कुत्रे आसात म्हणजे घरांनी. आनी तातूंत हे म्हाका दिसता हेजेर जॉयल सारको सांगतलो हेज्यो रॉटविलर आनी ह्यो ज्यो आसात फूडबिल बीन अश्यो कांय जाती आहात त्यो गोंयान चड आहात. तेजे म्हाज्या माती प्रमाण रस्त्या वयले कुत्रे आसात जवळ जवळ गोंयान 28,000. हे 4 वर्सां पयलींची फिगर, 90,000 परस चड आसता. 4 वर्सां पयलींची फिगर. पूण तांच्या पेक्षा घरांनी चड आसात अशें म्हणटा. हय, 3 पटीन घरांनी चड आसात. म्हणजे जर 28,000 जर रस्त्या वयले आसात न्ही जाल्यार जवळ जवळ 90,000 कुत्रे पोशिल्ले आहात घरा. आनी आतां म्हाका दिसता फाटल्या 4 वर्सांत संख्या वाडली आसतली. ही संख्या 4 वर्सां पयलींची गजाल सांगता. सो म्हाका दिसता की ओनर आनी हेची रिस्पॉन्सिबिलिटी घेवपाक जाय. तुमी जे पोसतात पळय, तुमी जे पोसतात न्ही, कारण हेच्या पयलीं ज्यो घटना जाल्यो, तालिगांव घटना जाली, दोनापावला घटना जाली, कांबोर्ली जाली, शिवोली जाली आनी पयरचो तर एकदम भुरग्याचो जीवच गेलो न्ही पयरची घटना पळयल्यार. सो म्हाका दिसता ही ओनरांनी हेची जबाबदारी घेवपाक जाय आपल्या कुत्र्याची. आनी ताका खंय तरी एक सिस्टम आसपाक जाय की रजिस्ट्रेशन करपाची. तुज्या कडेन तूं कुत्रो हाडला हेजें रजिस्ट्रेशन एक एनिमल हजबंड्री डिपार्टमेंटान आसपाक जाय. तेजें तें लसीकरण जावपाक जाय, तें जावपाक जाय, हे सगळ्यो गजाली जावपाक जाय. म्हाका खंय तरी एक स्ट्रीमलायन गव्हर्मेंटान करपाचो टायम येयला. फाटोफाट त्यो घटना घडल्या प्रमोद न्ही. म्हजो सादो प्रश्न. आतां रजिस्ट्रेशन जावपा जाय म्हणटा आमी बरें आहा. ओके, आमी सांगतात की डेटा आसपा जाय बरें आहा. तो डेटा समजा आशिल्लो, आय एम जस्ट प्लेइंग डेविल्स एडवोकेट हियर. डेटा समजा जर आशिल्लो जॉयल, त्या भुरग्याचो जीव वाचता आशिल्लो नात न्ही. सो फाल्यां कसले तरेचे कुत्रे घरा कडेन पाळप. वाय एम सेईंग वॉट वी आर सजेस्टिंग, ओनराकूय कळपाक जाय. आमी जे कितें सांगतात काय तातूंतल्यान जाणांचो त्या भुरग्याचो जीव वाचपाक शकतालो काय कितें ना न्ही. प्रमोद कुत्रो कांय लोकांक खातीर सेन्सिटीव विशय. कुत्रो म्हणटा तो, तेंकां तो कुत्र्या बगर जायना. अशें म्हाजे कांय फ्रेंड आहा तेंचेर व्हडली व्हडली कुत्री आसात, ते आमी पळयल्या, पूण आमी काय लागीं वचनात ते. पूण हांव म्हणटा त्या ओनरांक कळपाक जाय तुमी तुमची मरे खास ती लोकांचेर सोडू नाका. लोकांची भुरगीं मरतलीं आनी कोणाची. म्हजो तो प्रश्न. रजिस्ट्रेशन करया, हे करया, ते करया, सगळें करया, कांय प्रॉब्लेम ना. पण समजा हे रजिस्ट्रेशन केल्लें त्या भुरग्याचो जीव वाचता आशिल्लो. प्रमोद, हे ओवर अ कॉम्प्लेक्स इशू आसा. बट टू स्टार्ट विथ our sympathies really to the family or to the family of the boy who's been a victim to this thing and who's died. But having said that, almost खुबशे घरा कडेन अशे पिटबुल, रॉटवायलर, टेरियर आनी खुबशे 23 फेरोशियस डॉग्स लिस्ट केल्ले आसा. तितूंतले खुबशे आसा गोंयानूय आसा. Now there are two aspects to this. You are free to adopt a dog. Those are imported breeds. We all know they are ferocious. आता तूं डॉग कित्याक हाडटा? 2 things. One is आता एक स्टेटस सिंबल म्हणून जाल्लो आसा, कित्याक तेंचो खर्च बरो येता टू मेंटेन दोज डॉग्स इन टर्म्स ऑफ डायट एंड घर राखपा हाडटा. हय, तूं आतां एक इतली बारीक मापाक पेक्षा म्हजी एब्सोल्युटली. सो बिकॉज आतां भिरांत पडल्या की कोणूय घरा चडटा आनी कितें चडटा, सो एक डॉग हाडटा. कित्याक दीस डॉग इज डेफिनेटली गोइंग टू बी ऑन एन अटॅकिंग स्प्री. तो ओग्गी बसून रावचो ना. आमचो लोकल बसता तसो स्वभावूच न्ही तो. हय, तो तुका सामको तो एनीथींग मुवींग एंड वीच इज नॉट इन हीज दिस थिंग ही वील अटॅक. तूं भुरगो जावं व्हडलो जावं ताका कांय पडना. सो दॅट्स वाय दे आर लेबल्ड एज फेरोशियस डॉग्स. सो आतां तूं हाडटा कित्याक एक कोण चोर येतलो कोण येतलो म्हणून तूं हाडून घरान दवरता. ओके, एंड वेन यू bring them at home, you're not supposed to leash them and tie them somewhere in the corner. No? Then it defeats the purpose. What is the point in getting a pet and you call it a pet? That is one aspect. Now, if somebody comes to your, barges into your house and the dog attacks and whatever the consequences are, then we need to decide who is responsible for this.
Point Who is number one. responsible? Who is responsible for this? Whether the owner is responsible, whether the dog is You responsible. can't certainly, we cannot hold dog responsible. Yeah, that's Yeah. what I'm meant to say. That is a big question mark there. Now, if the dog goes out of the house and attacks somebody, then of course the owner has to be responsible, as in the case of Taligaon. Taligaon जे तो Rottweiler भायर सोडून तेंका कोणाक दोग जाणांक भुरग्यांक खाल्ली, the owner has to be responsible here. Now, in this case, what we are this thing is other states had prepared this list, central list of 23 ferocious dogs. The Kotanu gele and is saying that there has to be a ban. That ban was challenged. The center's ban was challenged in states like West Bengal, Karnataka, Andhra Pradesh. And ते ban challenge gele on the grounds that stakeholders have not been consulted when you were. Who is the stakeholder in this? Segment pet lovers, maybe. No, I mean, nobody is owners. talking, very frankly, Joel, what you are telling me. Yeah. I think it's very important for general public to understand that you are also you are not also you are not speaking against the pets, but you are making a clear-cut distinction between a normal pet and a ferocious breed. Correct. So, ferocious breed, can a ferocious breed be a pet in a crowded housing society? Now, that's the question we are talking about. Na? So, what the court meant was that you need to expand the debate, okay, and come to a categorical solution. Just don't say that, okay, fine, I am banning this overnight, 23 dogs, and states admitted and they withdrew. Goa government after that Taligaon incident, करचे पहिले they withdraw केले list. Okay. Now what the Goa government is coming out is very, very good. I mean, they म्हणता की ते कोण तर असो ferocious dog दवरतलो, affidavit करचो पडटलो. They have to register them and take full responsibility. Again, the question will come is whether somebody being attacked inside the house. आता तू फाल्यां एक चोर आयलो आणि ताका कुत्र्यान काबार करून थिंगच मारलो, जितो मारलो. मागीर कितें? चोर जर आयिल्लो जाल्यार आमी त्या कुत्र्याक ब्रेवरी अवॉर्ड दिता आशिल्ले. But that is, those are not the circumstances. No, the dog, when he is attacking, he will not distinguish between. No, dog will not distinguish. Yeah. I'm saying we have to distinguish. Yeah. Chorak marillo जाल्यार probably our debate would have been something different, no? Yeah, so there is a fine line Hi. in where you are considering this entire subject of attack of a No, dog. I think the fine line, as you also rightly pointed out, is what kind of breeds, पांडुरंग कळट मागीर म्हणटे फेरोशियस ब्रीड म्हणजे आमकां खबर आहा ती क्राउडेड वाड्याचेर गांवां भितर हावजिंग सोसायटी भितर दवरपाक दिवची काय ना. आय थिंक दॅट इज अ फंडामेंटल क्वेश्चन न्ही. प्लस पॉयंट हितून असो आसा की पीपल फॉर एनिमल जी गोंयांत आसात न्ही हय. तेणी म्हाज्या म्हायती प्रमाण तेंची सुद्दां डिमांड अशी आसा की ही जी धोकादायक ब्रीड आसा न्हू ताचेर बॅन कोणाचेच बरें जायना ताचेर तातूंतल्यान. बॅन करचें आनी गोंयांत जर बॅन केली स्टेट गव्हर्मेंटांनी हय. म्हाका दिसना की कोणें आनी कितें कोर्टान तर तांणी बरें जालें स्टेटस सिंबल न्ही ते. Status symbol because for the simple reason, why? आमी कुत्रो घर राखपाक कुसताले. कांय कुत्रे अशे आहा तांकां आमी राखची पडटा सद्या. Because the overheads are huge. But if I may tell you, your cost of maintaining these dogs like Rottweiler or Terrier or Pitbull will not be nothing less than 15 to 25,000 in the range. I mean per month. I'm talking per month cost because their diet is different. Their vaccinations are different. They need a specialized veterinary care. सो तो सादी गजाल न्हू ती तूं बेस्तो हाडलो आमचो स्ट्रीट डॉग आसा तेका तर बेस्तो तो आमचो लोकल डॉग आसा तेका कांयच दिसता आसना तो बरो. तो बरो तो तो घर राखता बाबडो. घर राखता आनी ह्या कुत्र्याक आमी राखची पडटा. हेका तुका स्पेशल ट्रीटमेंट जाय पडटा आनी प्लस यू नीड अटेन्शन फॉर दीस डॉग विच यू आर एक्चुअली टॉकिंग अबाउट इम्पोर्टेड डॉग. Now we are even asking for affidavit, not only attention. Now we have reached a step further. But basic solution हे न्ही फेरोशियस ब्रीड्स ज्यो आसात त्यो लोकॅलिटी भितर आसपाक जायना. ही सादी गजाल न्ही. हांव जाल्यार म्हणटा की स्टेट गव्हर्मेंटान ती 4-5 नांवां जी आसा ती न्ही ती बॅनूच करपाची गोंयांत. 4-5 ना 23 नेम्स आर देयर. म्हणजे तरी इंडियेंत आहा पूण तितूंतली म्हाका तूं म्हटलें तशें प्रमाण गोंयांत चडांत चड जी आसात ती 4 का 5 Pitbull, Rottweiler are the main. Yeah.